Welcome back to Ingwa News. Director of Education Shailesh Jingde has clarified the purpose behind the recently issued circular on constitution awareness programs for schools. Addressing concern, Jingde stated that there is no reason for opposition as the initiative is designed to spread constitutional awareness among students. He highlighted that the programs are part of central government guidelines and will be implemented across all talukas throughout the year. संविधान हत्या दिवस हे करपा खातीर तर कितें नोटिफिकेशन आनी कोणी तुमी काडला स्टेट गव्हर्मेंटान काय सेंट्रल गव्हर्मेंट? आमकां डायरेक्टिव्ज आयिल्ली सेंट्रल मिनिस्ट्रीची ती आमी आमच्या स्कुला पर्यंत पावयल्या आनी तातूंत ऑब्जेक्शनेबल अशें कितें आसा अशें म्हाका दिसना. आमी कितें म्हणलां तातूंत आवटरीच इन स्कूल्स प्रत्येक भुरग्याक संविधाना बद्दल म्हायती दिवपाक जाय आनी भुरग्याचे रायट्स कितें आसा ते जागृताय करपाकूच जाय. दुसरी गजाल एसे आसतले ते एसे माय गव्हर्मेंट पोर्टलाचेर आसतले थंय पार्टिसिपेट करून थंय तांणी जाय जाल्यार ते प्रायजाय बी आसतली. आनी हे जे प्रोग्राम आसा तो एका दिसाचो ना, तो वर्सभर प्रोग्राम चलतलो. 25 जून 2026 मेरेन हे सगळे कंटिन्युअस प्रोसेस चलतले. आनी आमी स्कुलांक कितें सांगलां ते फक्त कॉन्स्टिट्युशनाची म्हायती दिवपाची, कॉन्स्टिट्युशना बद्दल जाणून घेवपाचें जे प्रत्येक भुरग्यान प्रत्येक सिटीजनान करपाकूच जाय. संविधानाचें म्हणटा तें संविधानाचें तितलेंच सांगलां न्ही आमी. हे सगळें कितें कॉम्पिटिशन आसा आनी एक्झिबिशन आसतलें थंय भुरग्यांक वचपाचें म्हणून आमी सांगतले. फिल्म्स येतली ते फिल्म्स आमी तयार करचे ना, सेंट्रल गव्हर्मेंट हे करतले आनी ते लोकां पर्यंत पावोवपाचें आमी काम करतले. थोडे ते ऑपोजिशन म्हणटा की ते इमर्जन्सीचे कितें दीस इज डेमोक्रेसी न्ही. प्रत्येकाक बरोबर कितें उलोवपाचो हक्क आसा पूण तो हक्क आमकां संविधानानूच दिला न्ही. सो वी शूड एप्रिशिएट दॅट. तातूंत ओपोज करपा सारकें कांय ना. आमी फक्त अवेरनेस करता. हे चालू उरतलें एक वर्स. सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे कितें कार्यक्रम आतां आमच्या मिनिस्ट्रीचे कितें येतले ते आमी चालू दवरतलेच. एक वर्स चलतलो न्ही. एक वर्स 25 जून पर्यंत एक कश्यो कश्यो एक्टिविटीज येता त्यो चालू उरतल्यो. शेड्यूल काय अजून येवंक ना तुमकां आतां? ना, शेड्यूलच येवना. सद्या एकूच आयला. ते सुरवात जाली ती काल ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सर हांगा कार्य लॉ कॉलेजान वचून तांणी एक प्रोग्राम केला. आतां प्रत्येक तालुक्यांनी अशे प्रोग्राम जातले, कॉलेजांनी जातले.